Welcome back to Ingwa News. Heavy rainfall damaged the road connecting Sri Kamini Temple to Tale at Bonepali after large volumes of water flowed down from the surrounding hills. Locals said soil erosion beneath the road causes cracks and led to a section sinking. The PWD has been informed and repair work has begun. रस्त्याला खूप त्रास काढले सगळं माथ्यांवरच्या पडले आमकां हांगासरल्यान रस्तो जावचो म्हण आमी खूब बी हें केलें गेले तेजे कडेन आमदारा कडेन पूण तेणी कांय हें घेतलें ना. कोण पयलो आमदार आशिल्लो तेजे कडेन गेल्ले हय तेजे कडेन मागीर मागीर आमी हेजे कडेन गेल्लो गोविंदा कडेन. तुमकां दिसतालें हो रस्तो जातलो अशें? ना अशें रस्तो करप म्हणजे बरें कठीण सामकें. आमी कितें सांगता तेजें हें काम ना करूच ना न्ही तेणी. दिपका कडेन केन्ना गेल्ले तुमी? रस्तो चालू केल्ल्यार वचना आमी. पयलीं वयताले पयलीं वयताले मागीर तेणी कांय करना न्ही हांगा. कितें सांगतालो? आं कितें सांगतालो? करया म्हणून सांगा आं गेल्ले फाट करया म्हणटालो पूण केलो ना. केलो ना तेणी आतांच लायलो ना तेका. ओके, तुमकां दिसतालें हो रस्तो जातलो अशें? आमकां दिसना आशिल्लो पूण हे तो हो येयल्ल्यान हो रस्तो जाला आमगेलो आनी दिपक येयल्यार तो जावचोय बी नाशिल्लो. ओके, तुमी तेज्या दारां झरयल्लीं हय आनी आयज तो ह्या रस्त्याचेर इन्क्वायरी मागता. कितें सांगीन दिसता? आतां कितें सांगचें म्हणून आमकां कशें कळटा तेजेर. हो रस्तो नासतना तुमकां कशें कितें त्रास जाताले हांगासर? शीट नाका जातालें जाणा तूं सगळ्याच कामां म्हणल्यार वेपार घेवन येवचें पडटालें तुमकां हांगासर सकयल? सगळे माथ्यार मारून वयर पावचें पडटालें आमकां हे सगळे हितून लोडाक. पण रस्तो जाल्ल्याक आतां फाटले 3 वर्सां तरी तुमकां हय मातसो सुशेग सुशेग मेळलो. जालो. पण आतां खंय तरी म्हाका दिसता हो रस्तो खंय तरी पावसा लागून म्हाका दिसता हें जाला. हय हें जालें कितें पावसाचोच मातसो आनी माती मातशी ती मोर हलकी कशी ती जाली कालवल्ल्या सारकी आं आनी ती भायर सरली. तेका फातर ना जालो फातराचो कांय आदार ना जालो ती सामकी हें कशी. आनी पुराय हो दोंगराचें सगळें उदक हांगासर येता? हय येता सगळें हांगा सकलूच बाबू थंय तेवटें वाळ आनी हे अशें मागीर झरे येता. तुम्ही पळोवपाक शकता फाटल्यान जी माती आसा पळय रोड कॉलेप्स जाल्लो ना, फक्त माती काडिल्ली आसा ती. सांगपाक म्हटल्यार 13-14 तारखेक पावस भरपूर आशिल्ल्या कारणान रस्त्याक बारीकशे स्ट्रेच पडिल्ले. सो आमी इमिजिएटली PWD डिपार्टमेंटाक कळयलें, इंजिनियराक जेईक कळयलें. सो तांणी नेक्स्ट डे इमिडिएटली कॉन्ट्रॅक्टर आनी ते सायटीचेर आयले आनी तांच्यांनी इन्स्पेक्शन केलें. सो इन्स्पेक्शन करतकीर कळ्ळें की ज्यो 2 तुमकां हांव फोटोय धाडटा तेन्नाचे की 2 लायनी पडिल्ल्यो आनी माती खंय तरी खेचलेली आशिल्ली आनी ती पावस हेवी आशिल्ल्या कारणान उदक जिरतालें आनी तेजे बरोबर माती खंय तरी एक बारीकसो होल मेळ्ळो पुलाच्या सायडीच्यान तर ती माती भायर सरपाक लागली होलासून. अशें करून ती रिटेनिंग वॉलाक मातशें गॅप आयलें. वयलो खेतको दोंगर आनी फुडली सायडा तो जामुतेम दोंगर. सो हे दोनी दोंगर एकठांय केले. ही सगळी व्हॅली की रस्तो जावप व्हेरी डिफिकल्ट आशिल्लें. सगळें फिलिंग करून काडलां हांगासर कळ्ळें. दोनी सायडीच्यान रिटेनिंग वॉल आसा, मदीं सगळी फिलिंग आसा. ही फिलिंग काडून कमीत कमी म्हाका दिसता हो 150 मिटर 150 ते 200 मिटर फूल फिलिंगाचो ब्रीज आसा हो. आनी रस्तो जाली 3 वर्सां जाली. एवरी इयर जिरताली माती. आमी एवरी इयर तशेंच हेका करताले, एक इन्फॉर्म करताले, ते इमिजिएटली येवन तेका रिपेरींग वर्क करताले. म्हणून हे वर्सा कितें जालें की पावस मातसो हांगासर वयलें उदक चड आयलें. फूल दोंगरा वयलें फूल दोंगरा वयलें उदक चड आयिल्ल्या कारणान तें सारकें कितें जालें वाट ना न्ही दोंगर भाग दोनी सायडीच्यान व्हॅली. सो वाट नाशिल्ल्या कारणान रस्त्यान उदक येवपाक लागलें आनी उदक जिरलें. सो त्या खातीर मातसो रस्तो खेचलो पूण रस्तो कॉलेप्स जावना. रस्तो खेचल्या कारणान इमिजिएटली आमी तुमकां सांगलें तशें PWD डिपार्टमेंटाक इन्फॉर्म केलें आनी तांच्यांनी इमिजिएटली एक्शन घेवन ते रिपेरींग वर्क चालू केल्ले आसा. आतां कॉन्ट्रॅक्टरान कितें सांगलां? कॉन्ट्रॅक्टरान सांगलां की जे रिपेरींग वर्क आसा पळय ते आमी आपल्या ओन कॉस्टाचेर करून दितले म्हणून सांगलां. खंय तरी दिपक ढवळीकारान एक असो तरेचो एक इन्क्वायरी मागल्या की कडक हेजेर इन्क्वायरी जावची, जो कॉन्ट्रॅक्टर आहा ताका ब्लॅक लिस्टान घालचो, अशें जायते तरांचे आरोप केल्ले. हेका कितें दिता तुमी उत्तर? हांव पयल्यान पयलीं कॉन्ट्रॅक्टराचे चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. कारण म्हाका दिसता न्ही जो आमचो प्रेझेंट कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो त्या जाग्यार आनी कोणीय जर कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो जाल्यार हो रस्तो सोडून वचपाचो. इतले डिफिकल्टी आशिल्ल्यो, काम करपाक शक्यूच नाशिल्लें हांगासर.
कित्याक दोनी वाट्यांनी व्हॅली तुमकां सांगलें तशें दोनी वाट्यांनी व्हडली व्हॅली आशिल्ल्या कारणान हांगसर काम करप शक्यूच नाशिल्लें. रिटेनिंग वॉल तांच्यांनी फिजिकली काम करून घातलेलें आसा, म्हणजे कशें की JCB पावनाशिल्लें हांगासर. मागीर त्यो रिटेनिंग वॉलाक तुका कॉन्क्रीट घालपा खातीर आयजेक मशीन आशिल्लें तांचें तें पावनाशिल्लें हांगासर. जर एक लायनीन तो आपल्या कामगारांक दवरतालो, कायलींनी कॉन्क्रिटींग वॉल कायलींनी सिमींट हाडून घालून केल्ली आसा. इतले डिफिकल्ट टास्क जे कमीत कमी म्हाका दिसता हो ब्रिजाकूच तेंच्यांनी 2-2.5 वर्सां काडली हे ब्रिजाकूच. इतले डिफिकल्ट टास्क आशिल्ले. आतां तुमी म्हटलें की फाटल्या आमदारान जशें दोनी बाबांनी आमचें सांगिल्लें आहा की आमी तेन्ना ल्हान आशिल्ले पूण आमी तांकां पळयताले वयता ते दर वेळा विकासून 2-3 पावटी ते फाटल्या आमदारा कडेन मारताले. अशें म्हयन्याच्यो तेंच्यो 10-15 पावटी जाताल्यो. फक्त ते म्हणटा की आमकां आश्वासनां मेळटाली बाबा कोरिया रस्तो तुमचो कोरिया, पूण फाटलीं 10 वर्सां जालीं रस्त्याक म्हणजे कोण केन्ना पळोवपाक सुद्दां येवना अशी परिस्थिती आशिल्ली. जेन्ना आतांचे आमदार आमचे गोविंद गावडे सर जेन्ना पयले फावटी निवडून आयले तेन्ना आमी तांकां एकूच प्रश्न मांडिल्लो फूल गांवकाऱ्यांनी की बाबा आमचो एकूच प्रश्न आसा गांवा खातीर, तो म्हटल्यार रस्तो. कारण दोंगराळ भाग आशिल्ल्या कारणान वयल्यान सगळो शेती पिकावू भाग हांगासर वयल्यान सगळें सामान सकयल घेवन येवप म्हणजे खूब टफ टास्क आशिल्लें. कारण बाबाच्यो तरी म्हाका दिसता तो तेजी वर्साक 2-2.5 हजार अणसां तो काडटा. सो तो वयल्यान माथ्यान तो सकयल पावप म्हटल्यार इतले डिफिकल्ट टास्क की बाबा ते सगळे गांवकार ताका हेल्प करताले वयताले तेजी वजी हाडपा खातीर असो हें आशिल्लो. की ह्यो सगळ्यो गोविंद सरान खंय तरी आमचे आयकले, ताकाय ते दिसले बाबा की हे दोंगराळ भाग आसा, हे लोक कशे रावता आसतले काय म्हणून.